मोगळा बापा, आज आम्ही तुझ्या नावान, तुझ्या मोगान, तुझ्या अभिमानान, तुझ्या गौरवान हांगा जमले हांव, एकठांय जाले हांव ह्या रेतेर मंदिरान. आमचेर तुजो विस्तार आशिर्वाद घाल. आज तुवें विंचून काडले तुज्या साकारणीचेर तुज्या पुताच्या जेजूच्या आवय आनी आमची आवय मरयेक आज आमी मान करता. आनी मरयेक मान करता आसतना मरयेची फावो ती भुरगीं शेगून आनी स्पिरितान भरुल्लीं तुज्या उतरा प्रकार चलचीं आनी तुज्या खुशेक हाल जावचीं तसलीं भुरगीं आमकां कर म्हणून तुज्या लागीं मागता. मरयेक तुवें आशिर्वादांनी भरलें. आज आमकां सुमेस्तांक हांगा तुजें उतार आयकूंक आयिल्ल्या आमकां सुमेस्तांक आनी परगांवांत युट्यूबा मुखांत्र ह्या दूरदर्शना मुखांत्र आयकोनच्या तुजें उतार आयकोनच्या आज आमच्या रेतेरेचें उतार आयकोनच्या तुज्या सर भुरग्यांचेर गांवांत आसल्या परगांवांत आसल्या सुमेस्त भुरग्यांचेर तूं आशिर्वाद आशिर्वाद घाल. तांकां आशिर्वादीत कर आनी तांकां मरये मायेचीं करीं भुरगीं कर जो जे थंय राज करताय ससनाच्या ससनाक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. मोगाच्या न्हू आयल्या वार परगांवांत हांव एका भुरग्याक एका स वर्सांच्या भुरग्याक आण आयिल्ली हांगा. कित्याक म्हळ्यार तो भुरगो उलयना, त्या भुरग्याक उलोवंक जायना. ल्हान आसतना आहा करतालो तो, एक वर्साचो आसतना दोन वर्सां आसतना देखून आवय बापाय कालें चिंतली भुरगो उलयता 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 म्हूण. दोन वर्सां जालीं, मागीर तीन वर्सां जालीं चरको उलयना. ताका चॉकलेट जाय जाल्यार आवयच्या भुरग्या बटा धरता आपोवन व्हरता आनी तो बॉक्स दाखयता. जेवण जायचें जाल्यार तो आवयक आवयचें बोट धरता किचनाक येता बसशी दाखयता. चरको उलयना आनी आवय बापायक आकांत जाली. तीं बऱ्या कामार आसात भायल्या गांवांत परगांवांत. आनी तांणी घाल गेलें ताका दाकत्यारा सरशीन येलो, चरक्या दाकत्यारा सरशीन येलो. आनी दाकत्यारान ताका म्हळें तुमी खंयची भास उलयतात? ती म्हणाली आमी घरा कोंकणी उलयता. ना कोंकणी उलोव नजो. आनी मुखार ताका एकत्त भास शिकाजे. ताका भोशा तकल्यान कांय कन्फ्युजन जाता कोण ना, घुसपट गोंदळ जाता कोण ना. एकत्त भास उलया, एकत भास उलया चरक्याक. तो चरको एक उलयता म्हणालो. आनी खाली गेले थंय आसली ताची आवय आनी कोणी येता येता म्हणटाली नाका म्हूण. कित्याक म्हळ्यार ती सुरू ल्हान बालशी आसतना 9 म्हयने चेडवाची आवय थंय आसली, तांगेर आसली, परगांवांत आसली. आतां आयल्या, आतां परतून येजे येजे बारी आशे तांकां. नाका माय येनाका माय येनाका माय येनाका माय येनाका बाबा येनाका मावशे येनाका सासू माय येनाका मावा अशें म्हूण आनी सांगचें. कित्याक म्हळ्यार एकत्र भास उलयची इंग्लीश मात, इंग्लीश मात. देखून तो घडये घडये इंग्लिशान उलयताना तो उलयलो तुना उलयलो तुना उलयलो तुना. आनी एक दीस भुरगो उलयलो, एक दीस भुरगो उलयलो आमची खोली नास आवय बापायची कली भास उलयलो. तो इंग्लीश उलयलो न्ही गे, इंग्लीश गे काले उलयलो म्हूण सांगता. एक दीस तो भुरगो 5.5 ते 6 वर्सांचो आसतना चरको भुरगो उलयलो आमचो बाबू उलयलो, आमचो बाबू उलयलो काले उलयलो. तो तो एक जनेलाडसेन गेलो. सकड सांगाता मेळ्या सकड लागी सरया म्हणालो. आजी उलोवचें तितलेंत काले म्हणालो चरको. सकड सांगाता मेळ्या सकड लागी सरया आमचे ताळे एकर्या मोर्ये वगळसिया. तितलें मात आजी उलयता तितलें मात. हांवें त्या चरक्याक उखल्लो, म्हज्या खांद्यार बसयलो, म्हज्या माथ्यार बसयलो. खंयची भासी उलयना चरको उलयलो म्हळ्यार काले आं दाकट्यारान काले सांगले इंग्लीश मात्र एक उलयचे. देखू कोणी उलोवं नजो, भुरग्याक कन्फ्युजन जाता. भुरगो उलयना एकत्र भास उलोवचे भुरग्यान. दुसरी खंयची भास उलयना तो. देखून ताका घरान दुसऱ्यान कोणी आसूं नजो, इंग्लीश आयकाचें जाता. दुसरो शब्द आयकूंक ही सुकोणी कोंकणी उलयनातली. आनी कशें जा सकड सांगाता म्हणटाना तांणी थंय फॅन खाण फॅनाच्या बदलाक एक पाळणें बांदिल्लें थंय घरा.
आणि ई आयली ससुमाई काल करतली आं चेरक्या धरतली न्हिदो अंक न्हिदे बाळा न्हिदे म्हणटाली सकट सांगाता मेळ कित्या वो जल्म मारलो ह्या टायमार फेस्त आयिल्लें ह्या फेस्ता वेळार देखून ती ह्या पांच वर्सां जावं सोम ल्हान भुरगो आसतना बाळ आसतना सकट सांगाता मेळ्या सकट लागी सरया म्हणून ताका गाणां घालून न्हिदे येताली ताच्या मागीर इस्कालांत बाबा ब्लॅक शीप कितलें फ्रश केलां म्हणून ए फोर एपल बी फोर बॅट सी फोर कॅट डी फोर डॉग एम फ्रश केलें आज चेडो एम फ्र आसतना जरी लाडू वचून खालें म्हणटा तर आमच्या आमकार सायबीन ग्रेट गी ग्रेट गी ग्रेट गी तिका मान करया गे एक सेल्यूट करया गे तिका प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आज मरिये मायक आमी कालतांव सुरू केला नव्यान आनी परवा 8 तारखेर फेस्त तिका मान करचे कित्याक उलोवंक जायनासली भुरगीं बऱ्यांत ती मरयेक मान करचें प्रश्न येताना ती तोडवंक जायनासतना सकट सांगाता मेळ्या सकट लागी सरया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर त्या तोंड्यांतल्या भुरग्यां सर तर तोंडूक त्या घरमळेन जाल्यार आमी तोंडा पूण रवी येत गी तर व्हडल्यान येपटी म्हणया म्हळ्यार सगळ्यांक हांगा आयकळा जे आमी मरया माय मान करता म्हणून व्हडल्यान सकट सांग मेळ्या सकट लागी सरया आमचे ताळे एक करया मोर एक वगळ सेया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय मगाचेनो आज आमी मरयेक मान करया कित्या म्हळ्यार तिका एक आमच्या जिनेंत मलगड्यांनी विशेष स्थान दिलां देवान तिका एक विशेष स्थान मांडिला जेजून तिका एक विशेष स्थान मांडिला आपस्तलांनी तिका विशेष स्थान मांडिला सुरविल्ल्या इगर्मतेंत तिका विशेष स्थान मांडिला आमच्या पुर्वजांनी तिका एक विशेष स्थान मांडिला आमच्या कापुजीन ह्या जागांनी तिका विशेष स्थान मांडिला देखून आमी आतां एक तिका विशेष स्थान मान दिवन तिच्या विशय नियाळ कर तिचें तावन आमी शिकचें आनी तिचे बरी आमी जावचें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या न्हू मरयेचें आमी नियाळटाना मरयेची जिनी आमी नियाळटाना पयलें मेळचें खालें म्हळ्यार तिची जिनी सुखाची गी या कश्टांची कश्टांची हाळें तुज्या भुरग्यांनी कशें म्हळ्यार म्हळ्यार तिका मरये मायेची जिनी कश्टांची तिची जिनी कश्टांची भोव कश्टांची बारीक कश्ट त्या जिनेंत तर एक ना एक तेरा रितीन तिका आयले कश्ट म्हणी पळयल्यार आंज बडवो देवाचे उतार संदेश दिलो तूं मेसायेची आवय जाताय यंकाच्या तारोकाची आवय जाताय संवसाराच्या तारोकाची आवय जाता म्हणालो आनी मरयेक तितले सांगले खबर दिलो आनी तो खबर विणे उठोवन गेलो हांव जाल्यार म्हज्या कोडदांवांक आनी ताच्या लोबाक घट्ट गांठ घालतालो ही कश्टांची खबर दिल्या खंय दवताय राव म्हाका आनी हांगा जिवंक सोमा सोडटा गी लोक पोटांत आसल्याक हांवें खालें म्हणा जे आतां राव तूं जाप दी म्हाका घर ना आनी कांय ना हांगा जल्मतान खंय हांवें ताका बांयटेर ताचो काडचो हे राव एक जाव आनी खंय खंय दवताय म्हणून हांव ताच्या लोबाक आनी म्हज्या कोडदांक घट्ट तुटानांतली गांठ घालतालो तुमी जाले जाल्यार पालवांत पालवांक ताच्या लोबाक आनी तुमच्या पालवा बांदता जाले की ना मागीर मरयन बांदलें गी पळ्या मरयन कोणा बांदलें आं बापाच्या काळजाक आनी तिच्या पालवाक घट्ट गांठ घाली तिणें बापाच्या काळजाक देखून मरी एक स्पेशल ग्रेट गिफ्ट करेजियस वुमन ग्रेट मादर मादर फॉर दी आदर कळली ती अब्बा मरये बरी हांवें कुसकूट जावं मागचें तिच्या लागीं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया एक ना एक तिचेर आयले पाप बिरमोतो वय देखून तिची जिनी आमच्या जिनेंत एक ना एक कश्ट आसात गे आमची सुखाची जिनी आमच्या जिनेंत एक ना एका तरेचे कश्ट व्हडवळे आमच्या जिनेंत आसा देखून मरयेची जिनी आमकां आकर्शीत गी न्ही आकर्शीत न्ही आकर्शीत देखून हरयेका घराय मरयेक मान आमी कथोलिका मरयेक आराधन करनाव बिलकूल आमी तिका वरदान करनाव वर्शीप करिनाव मागीर काल करता हांव
We are honoring her. We are honoring. Ami tika maan ditaun. Maan ditaun. Tika maan. Praise the Lord. Hallelujah. Maan kitya amunon, kitya dita amunon, ye gadi padaya. Tiche jini am kakarsit. Appealing. Very, very appealing. Kitya amunayar tiche jini am ka, tini kasta jakarsit vekti ti, appealing. Kastanti, ek barwasha chen kirnu, dole amakar dornu, jiyelli, mahan vekti ti. Praise the Lord. Kitya kastanti, devu, songalna, ek barwasha chen kirnu maka dita amunonu, ti patiyelli, vodam chiyavai. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. As, ek tiche kast, tiche kasta chen jini, dusre, tiche durbolgai, तिची दुर्बळगाय इतली तिथली न्ही हे देवा तिची दुर्बळगाय गी आम्ही कापुजीन दुर्बळगायचे आंगण कण येता आमचे थंय दुर्बळगाय आसा दुर्बळगाय आसा पूण आमकार सायबिणीची दुर्बळगाय कठीण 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 दुर्बळगाय कित्या म्हळ्यार जेजू जल्मल्ल्या वेळार जेजूक गुटलो आयलो खाल्यांत तूं आल्यान आ आंगोट्यांनी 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 तुमच्या भुरग्या गुटलायतात आंगोट्यांनी एका वस्त्रान तुमच्या भुरग्या एका वस्त्रान गुटलायतात की लाल लाल कुडके या पायके कुडको त्या पाय कुडको आता के पेंगटायके कुडक्यांनी बायश्या गुटलायतात गी एकाच वस्तू एका कुडक्यांनी तर जेजूक म्हणत जाले एका आंगोट्येन ताका गुटलायलो म्हणून येताले आंगोट्यांनी आंगोट्यांनी म्हळ्यार एक कुडको वस्तू तिच्याडे नातिल्ले लाल लाल तीर आसले लाल लाल तीर एका तिरान ताचे एक तीर कण येता मोरी जेजूच्या हातात गुटलायता आनी एक तीर कण येता पेंगटा गुटलायता आनी एक तीर कण येता पांयांक गुटलायता आनी एक तीर कण येता येदीश येदीशे वस्त्राच्या कुडक्यांनी ताका रवडायता खंयच्या तराची दुर्बळगाय खंयच्या तराची दुर्बळगाय हे जेजू खंयच्या तराची दुर्बळगाय ही सोसूंक जायना म्हाका हें वाचताना एक कुडको आंगोटी ना नातिल्ली तिचे कडेन एक कुडलो कुडको नातुल्लो लाल लाल तीर तीर तिरांनी आंगोट्यांनी न्ही म्हणून बरयला न्ही आंगोट्येन न्ही एका कुडक्यांनी लाल लाल कुडके दिशे दिशे तीर तीर खंयच्या तराची दुर्बळगाय खंयच्या तराची दुर्बळगाय मरियन सोसली येदा आता लुकाच्या म्हणजे वाचा लूक दोन अध्याय दोन सात ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती झाले आणि ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एक पुताक प्रसूत झाली ताका तिणे फळयांनी गुटलावन एक कावण्यान न्हिदायलो आळे फळयांनी गुटला फळ्या म्हणजे आंगोट्यो कित्या छत्रान तांकां जागो मेळोंक नासलो छत्रान ती जागो ना घरान ती जागो ना आतां खंय गोठ्यांत जागो गोठ्यांत गोठ्यांत कावण्यांत आनी फळयांनी गुटलायलो ताका कळ्ळें कश्ट मागीर पळया तिची दुर्बळगाय पळया मरयेच्या दुर्बळगायचेर एक नादर घालची आमची दुर्बळगाय आमी थोडे पटी ओडली म्हूण चिंता पूण मरयेची दुर्बळगाय हे पटी दोळ्या मुखार दवरया पळया तिणे काणीक भेटोंक आयले दीस तिका टेंपलांत सॅक्रिफीस भेटोंक आयलो चरको जल्मालो जाल्यार लेवी शास्त्रान बरोवन आसा भुरग्या टेंपलांत भेटयताना काणीक भेटयचे म्हणून आनी तीन वर्ग आसूं लोक आसुल्लो जेरुजलेमांत टेंपलांत तीन वर्ग आसो ग्रेस्त मनीस पुश्टी पाडको आनी मारतले पुश्टी पाडको मिडल क्लास मदल्या वर्ग मध्यमा वर्ग मध्यमा वर्ग ती एक शैली दवित शैलीन मारतली आनी दुर्बळी दुर्बळी फारवे ताच्याक दुर्बळी कवडे मरवे मरयन घाल मेटयले दुर्बळे आंबेकी दुर्बळे ते कवडे या ते फारवे आनी भेटय भेटयले तिणें लुकाच्या मंजलान दुसरा अध्याय वीस आणि दोन तर वीस आणि चार मोयजेच्या नियम शास्त्रा प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन तिने नितळ जावचो दीस आयलो देखून ताणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो प्रथम जल्मल्लो हर एक चरको भुरगो सर्वेस्परा समर्पूंक जाय अशे सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत बरोवन आसलेल्या कायद्या प्रकार त्या बाळकाक ताणी देवाक भेटोंक जाय आसलो त्या शिवाय सर्वेस्पराच्या शास्त्रांत स फरमायल्ल्या प्रमाणे एक जोड कवडे ना जाल्यार दोन परव्या पिलां
तानी बलिदान भेटोंक जाय असले. पळय कोवडे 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 म्हळ्यार वोती बसून आसता ते फारवे समेत न्ही फारव्याक इल्ले चल मोल चड मोल ताच्याक उणे कोवडे कोवडे तिणें भेटयले. खली दुर्बळगाय खली दुर्बळगाय. आतां बडवो म्हणालो तूं तूं व्हडली आवय जाताय मेस्सायाची आवय जाताय दावीदाच्या संततची आवय जाताय. दावीद म्हळ्यार कोण राव राय इज्रायलाची ग्रेस्त काय खंय धांवन आयिल्ली दावीद रायण. जेरुसलेमाचे भांगर कोण हाडले दावीद रायण. ताका सोलवेले भांगर हाडले. ह्या रायक सोलवेले भांगर हाडले. च्या व्हडल्या चक्राधिपाची सोरवेले ताच्या आरामाणेंत आसचे ताच्या पॅलसांत आसचे ताच्या रायळांत आसचे ताच्या रायळांत ताच्या देवळांत आसचे. आले भांगर हाडी पुरो हाडले खंडापाटे भांगर. दावीदान हाडले भांगर दावीदान हाडले भांगर इतले आनी तितले जेरुसलेम माक हाडल्यो वस्तू तांचे ते सोलवोंच्या आहल्यो वस्तू पुरा भांगार रुपे नाण्या पुरो हाडली तांबे जाय पुरते हाडले. आतां दावीदासो बापय दावीदासो आ अधिपती मेस्साया दावीद एक म्हणटो जाल्यार मेस्साया लाखांनी ओडू ताच्याकी हजारांनी हजारांनी लाखांनी करोडांनी सक्तेवंत तो बेतकाटी खाण येतलो अधिकार चलयतलो सिंहासनाचेर. दावीदासो येदोडले इज्रायल मात सगळो संसार ताका मान करतलो म्हूण देवाचे उच्चार बरो ना म्हूण वो देव वो वो आंज बडवो म्हणालो आनी पाणंदे पाद्राड जालो. पाणंदे पाद्राड खंय गेलो म्हूण खंय येताय रडली कोण आमकार माई दावीदाचो येता म्हणून ही न चिन्न मडयन काय थोडे फटी सगळ्यांनी चिंतलें कोणा कोणे ही मेसायेची आवय जाता भांगार आनी पळया हिचें हिचें भांगर पळया मोतयां पळया वज्रां पळया आरामाणेंत आसतली आनी रायकुवार आरामाणेन जल्माता म्हणून. ओके राजकुमार खंय जल्मलो आमचो आं रायांचो राय खंय जल्मलो गर्दनाच्या गोठ्यांत ऑपोजीट ऑपोजीट आस्ती ना आस्तीच्या बाबा आस्त ना काल्याता केस्त आस्ताच्या जाग्यार केस्त मरी पुराय ह्या सिच्युएशनांत ह्या सिच्युएशनांत मरयेचें पळया मरयेचें पळया ह्या सिच्युएशनांत मरी अर्थ करता आनी देवाचें बोट देवाचो आत हरी एका संगतीनी पळयता. दुर्बळगाय जाल्यार आंज आयला आंज ते मार्केटी जावन आयिल्लो न्ही तो सरकार जावन आयिल्लो ताका हांवें पळयलो आंजाक ताणें सांगून गेला जाल्यार म्हजो विश्वास ह्या दुर्बळगायचेर न्ही सांगल्याचेर दवरता सांगले ताणें सांगला येवन तो कोण सांगूंक आयिल्लो म्हूण हांवें पळयलां समा काल उलयलो म्हळ्यार ताणें सांगली उतरां पुरा वांजेलाची ताच्या बोल्सांतली जाली जाल्यार ताका हांव कितें करता आली वता गी लाटणें काडून ताच्या मांड्याक ठटाल दिती आली ताणें सांगली उतरां पुरा वांजेलाची कित्याक मोरी पांच की स वर्सांची आसतना आण्णान आनी जोखिमान तिका व्हरून सोडल्या खंय सोडल्या टॅम्पलांत टॅम्पलाच्या फाटल्यान एक ल्हान घर आसलें बिडार त्या बिडारान कोण आली अहंकारी आसली जल्मातावन मोरा पर्यंत ती अहंकारी अहंकारी आसली तांचे वटी ह्या चेडवा सोडलें हें चेडूं सादारणचें चेडूं न्ही हें मर्या हें मोरी सादारणचें न्ही हें एक करोड तकली गेल्यार त्या एका चेडवाची एकल्याची तकली कोलो मेंदू घेतो वो मेंदू आयश्व कोणा बरी विश्वेश्वर अय्या विश्वेश्वर अय्याच्या की हजार वांट्यांनी आयन्स्टीनाच्या की कोरोडांनी ह्या चेडवाची तकली कित्याक म्हळ्यार बारा वर्सांचेर ता काजार जाताना सगळो बायबल उदका बरी ताका येता बायबल येता मात्र न्ही खंयच्या परिस्थितीक कसो वाचीचे कसो अर्थ करचे खंयचे वाचीचे काल वाचीचे ह्या चेडवा पुरो गोत्ता जाल्यार ह्या चेडवाची बुद्वंतकाय जाणवायची अशी आसना म्हणटा म्हाका दुख दुखान दुखां येता दोळ्यांत तेर्स म्हणटा आमी म्हणटा जाणवायच्या शिवासना आमची काकूल आमा बसो विनायती कर आमच्या संतोशाच्या कारणां आमची आमच्या बामा बसो विनायती कर म्हाकाय ती जाणवाय दी म्हणून हांवें मागचें बायबल समजवं प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया प्रेज द लॉर्ड. आतां कळ्ळें न्ही तुमकां खंयच्यान म्हणजे जाणवाय पळया कशें कळ्ळें म्हाका मोरी खंडापटे बुदवंत म्हणून मोरी खंडापटे लेखावरती बुदवंत म्हूण कशें जेजू बारा वर्सांचो आसतना जेजू प्रोफेसर बसनात पंडीत बसनात बायबलाचे धर्मशास्त्री धर्मशास्त्री आनी पंडीत ते बसनात देवळांत आनी पयलें बायबल प्रिंट जायनासलो कोणे कोणे दिवचो तो बायबल जाय जाल्यार कठीण मोल स म्हयने सात म्हयने बसून शास्त्री आसले शास्त्री शास्त्री आनी फारिजेव म्हणटा आमी
ह्या शास्त्र्यांनी तांकां बरोवंक शिकयल्लें ते खालें करतले पाक इंकांत बुडोवन बरयतले आनी बायबल बरोवन कोणा कडेन पयशे आसा पळय तांकां इकून ते आस्त घर काडूं नासले एका बायबलाचें मोल कठीण कित्याक एका शास्त्र्यान बसोवन तें बरयलां एका म्हयन्यान जावचें काम न्ही तें यो जोडलो बायबल बरयचें जाल्यार 3 म्हयने 4 म्हयने 5 म्हयने काणयताले बायबल बरोवंक ह्या शास्त्रांनी बरोवन चाली देखून जेजूक विरोध केले शास्त्रांनी ताणें बरयताना पुरा ताणें वाचलां तें हाच्या विरोध गेलोय ताच्या विरोध गेलोय थंय तशें केलें हांगा साबात पडून तांकां पुरो गोत्तालें शास्त्रांक आतां देवळांत आसतले हे शास्त्री तांचे बूक हाडून विकून हुस्कार दवरतले गिरेस्त मनीस पयशे दिवन कोणाचें हँडरायटींग बरें आसा पळय तांचे ते खाणयतले आनी पयशे दितले खंडवटे एका बुकाक गुतलो तुमकां लाखांनी पयशे दिवन खाणयतले शास्त्र्यां कडेन बारी पयसो आमकां सेबीन कडेन कांय पयशे नात आनी हे शास्त्री हे बायबलाचे पंडीत बस सांगतना जेजू 12 वर्सांचो तांकां शिकयता आनी ते म्हणटात ह्या चेरक्या खंय जावन ही जाणवाय आयली हाका कोणें शिकयलें वो कोण असो शिसू येजूसो बाळवो ही जाणवाय हाका खंय जावन आयली कोण जावन मरियेतावन आवयन पुता शिकयलें 12 वर्सांचे पुता भितर वो बायबल सगळो बायबल पुता शिकयचें जाल्यार ह्या चेडवाचें तांक ताची एबिलिटी पळया मरियेची एबिलिटी पळया तुमी तिची तांक पळया तिचे माटाची गटाय पळया तिची तकली पळया तिचो मेंदू पळया कोणाक सरी करून जाता गे सोम्याक सोडल्यार करा पळय सरी करा पळय 12 वर्सांचेर आपल्या चरक्याक सगळो दिवन पंडितांक सोलवयचें जाल्यार आतां युनिवर्सिटीच्या लेखाच्या प्रोफेसराक 12 वर्सांचो भुरगो 12 वर्सांचो भुरगो ए प्लस ब ओ स्क्वेर इक्वल टू ए स्क्वेर बी स्क्वेर प्लस काल दुसऱ्या काल सांगात जाल्यार तांकां आवची सोलवाय खंय जावन आयली आमकां गुतना न्ही हें म्हणून ते प्रोफेसर म्हणटी जाल्यार वो चरको सादारण सगळी काले म्हणटात तुमी असाधारण असो करेक्ट एक्स्ट्रॉर्डिनरी मिरॅक्युलस चायल्ड बिकॉज ऑफ द मिरॅक्युलस एक्स्ट्रॉर्डिनरी मदर प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आज आमी मरियेची दुर्बळगाय सांगता आनी एक पळयता आनी एक विशेष गूण मरियेस आमी पळयता काले म्हळ्यार तिका आमी ब्लॅसड वर्जीन मेरी म्हणटा ब्लॅसड वर्जीन मेरी म्हणचे तुका बी वी एम मेरी ब्लॅसड वर्जीन मेरी ब्लॅसड म्हळ्यार आशिर्वादी जाल्ली भागी स्वादीक भागी कित्याक तिका भागी म्हणटा हांव एक सोदून काडलें हांवें भागी कित्याक म्हणा जेगी म्हण तिका बेश्टें भागी ब्लॅसड म्हणून जो कित्याक म्हळ्यार तिका ब्लॅसड म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तिचो मनोभाव तिचो एटिट्यूड तिचो मरियेचो एक मनोभाव आसा मोगाच्यानो एक विशेष मनोभाव मरियेचो कोलो मनोभाव तो बुझो तिचो एक मनोभाव दुसरोच तो तिचो मनोभाव कोलो मनोभाव म्हळ्यार त्या तिणें तिचो दुबळी गाय खाण येयल्लो मनोभाव दुसरोच तूं कृष्णजीनी तिणें स्विकार केल्ली तिचे मनोभाव दुसरोच तूं तिचो एटिट्यूड दुसरोच तूं तिचो जो दुसरो तूं तिचो क्रिस्त तिणें ववयल्लो रीत दुसरीत वय तिका तें साध्य जालें कशें तिचें कस सोसूंक दुर्बळगाय सोसूंक देवा दुरसा नासतना पेल्या दुरसा नासतना झुजेक पुरपूर नासतना दुरसा नासतना तिणें ती जिणी जियेली जाल्यार तिचे थंय एक विशेष मनोभाव आसलो वय कशें साध्य जालें तिणें कितें म्हळ्यार तिणें जेजूक घट्ट धरलें जेजूची पाट सोडूं ना कुसायता म्हण कालवारी सॉरी जेजूची पाट तिणें सोडूं ना जेजूक घट्ट धरलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया शी हेल्ड ऑन टू जीजस शी मदर मेरी हेल्ड ऑन टू जीजस शी हेल्ड ऑन टू हिम तिणें जेजूक घट्ट धरलें जेजूक जेजूची पाट तिणें सोडूं ना खंय गेल्यार जेजूच्या फाटल्यान प्रेज द लॉर्ड आनी हांव आनी तूं कश्ट येताना जेजूची पाट धरता हांव गे पाट सोडता हांव आं सोडता हांव थोडी सोडटात गे सोडनात आळे कोणाच्या गे घराक पाट सोडल्या खंय आळे कश्ट येताना जेजूची पाट सोडता हांव आनी खंय येता हांव
कस येताना मागीर सूख येताना जेजूची पाट सोडल्या. काल एकले येवन रडटाली, जेजूची पाट सोडिल्ली एकले येवन रडटाली, एकले येवन रडटाली. काल म्हळ्यार ती बायल्या बायल्या गांवांत आसली, जेजूच्या आतां गांवांत आसली इज्रायल. नवऱ्याक भुरग्यांक आनी परत सोडून भायर गेल्ली, भायर गेल्ली. थंय संवसाराक तिणें जेजूची पाट सोडली, जेजूचो हात सोडलो आनी संवसाराचो हात धरलो. एक विशेश जिणी ती जियेली. दोन वर्सां सोमां आसली ताच्या मागीर तिणें दुसऱ्या वटेन मेळोन केंसांक इस्त्री घाली. तिणें केंसांक इस्त्री घाली. ती केंसांक इस्त्री घाल्ल्या उपरांत तिणें जेजूक बाय बाय करून जेजूक सोडलें, टाटा केलें आनी संवसाराची जिणी जियेली. हांगा भुरगीं खालें जाली. एक 12 वर्सां उपरांत ती गांवांत येवना. येताना भुरगीं 12 वर्सांचे आलें. आतां कितलीं वर्सांची? 24. 24. बापायन कस काडून त्या चेडवाची इंजिनियरींग करून ताका बारी सोबीत, आवय सोबीत, बापाय सोबीतच म्हणया. आनी त्या चेडवा बरी सेरीक मेळ्ळी, तो इंजिनियर. आनी ताकाय बरी दोगांक गोवोरमेंट काम हांगाच मेळ्ळ्यान बरो सांबाळ आसा. इल्लोसो गिंबाळा, इल्लो सांबाळा, इल्लो गिंबाळा म्हणटाना ताणी इंके जोडलें, घर बांदलां. आतां हिका हें पळयताना कशी येचें हांवें. आतां एक सुरी जाल्या, एक सुरी जाल्या, इल्ली कॅन्सराची पिडा आयल्या. हिचे कडेन गोडल्यांक कांय ना. हिचे पयशे प्रकीन गेले. केंसां इस्त्री वय एंत फॅशनांत केंसां इस्त्री आनी ताकाच जाले पयशे इस्त्री घालून. आतां केंसां इस्त्री घालून स्त्री अस्कत जाल्या. केंसां इस्त्री घाल्ली स्त्री वेगळी घालून येता, स्त्री अस्कत जाता. हिचेडे पयशे ना, कांय ना, ते पिडा आयल्या. कालें करचें गोत्तू ना म्हणून रडटा, कालें करचें गोत्तू ना म्हणून रडटा. आतां तिका इल्लो तें मागणें करूंक सांगलां. आमकांय कळना कालें करचें म्हळ्यार देव कालें म्हणटा पळय तशें करूं दी. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जेजूसो सांगात ती सोडना. पूण येपटी मात्र मोरी शर्मयिल्ली दिसून येता. मोरी आंखांत काडिल्ली दिसून येता. आंखांत मोरी वय आंखांत आन पडिल्ली दिसता. खंय सांगतात गे तुमी मोरी आंखांत आन पडिल्ली? जेजू तन प्रांत भायर पडलो, सुकलो, सुकलो. करेक्ट. आं, कोणी भायर पडलो खंय? पयशे भायर पडचे. जेजू सुकलो वय, चुकलो. जेजू खंय मेळ्ळो? टेंपलान मेळ्ळो. जेजू सुकल्या वेळार मोरी मोरी काल म्हणाली. आतां शेजाऱ्या वटेन येता म्हणाली, शेजाऱ्या वटेन येता म्हणाली, सैऱ्या वटेन येता म्हणाली. जेजू ना थंय, जेजू ना, जेजू ना. तुलो पळोवन मोरयेक समाधान ना, मोरये संतोश ना, मोरये संतोश ना, उल्लास ना, मोरये शांती समाधान ना. मोरी म्हणाली जेजू नसता जायना, जायना. येजू जे फाटिया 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 सोलोवन या. त्या काळार सोलोवणेचे म्हळ्यार हांगा थावन मुडिगेरे, हांगा थावन मुडिगेरे घाटार ते शिनवसाचे सुलाप गी, सुलाप गी सोलोवणेचे. गेली सोलोवणू, गेली सोलोवणू, पाप ये देवा. सोलोवण गेलीं, सोलोवण गेलीं, सोलोवण गेलीं. आनी सोलोवण येताना हिचे रडणे संतोशान गेलीं गे. जेजू कोणें हात धरलेलो कोण ना, खंय सुकलो कोण ना, चरको खंय आं कोण ना. म्हाका एका गडी तो नासतना जायना घरा. सुकलें सुकलें जाता. म्हाका समाधान ना, भलायकी ना, शांती ना. एक मतान ते तकली जाता, म्हाका खालें जाता. जायना जुजे म्हाका, ये जुजे म्हाका आपोवन व्हर म्हणून. आं, जुजे अर्शें, जुजे मुखार ही पाटी. आतां जुजे पाटी ही मुखार दवतात, दवतात. मागीर देवळांत मेळ्ळो जेजू, मेळ्ळो देवळांत जेजू, मेळ्ळो. आनी तिचो संतोश दोडतो जालो, दोडतो जालो तिचो. लुकाच्या वांजेलांत अध्याय 2:37-38 मुसर वाचया. वर्सान वर्स जेजूची माय बाप पास्काच्या परबे जेरुजलेमाक वेतली. जेजू 12 वर्सांचो आसता अर्शेंचे बरीस ती परबेक गेली. परबेचे दीस काबार जावन ती पाटी परततना भुरगो जेजू जेरुजलेमांतच रावलो. हें ताची माय बाप नेणा जाली. तो पयणाराच्या पांगडांत आसतलो म्हणून लेखोन एक दिसाची वाट सोलोन ती पाटी आयली. उपरांत ताणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मोदें सोदलो, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. देखून ताका सोदीत ती जेरुजलेमाक पाटी गेली. 3 दिसां उपरांत तो तांकां देवळांत मेळ्ळो. शिकोणदारा मोदें बसोन तांचें आयकोन तांकां तो सावलां घाल आसलो. आनी ताची सावलां जापी आयकल्ले समेस्त
ताचे जंटी का एक विजमी जल्ले ताका तय पड़न ताची माय बाप अजाब जली तोवर ताची आवई ताचे लगी मुनाली पुता तुवे आमका अशे कित्याक केले हां पुता पुता तुवे आमका अशे कित्याक केले अळे तिच्या अंकांत पळे पुता तुवे आमका अशे कित्याक केले पुता तुवे अशे आमका कित्याक केले अळे अंकांत पळे अंकांत एंग्जायटी एंग्जायटी आमकां बें आयल्या वेळार आमकां आयल्या वेळार कालें करचें आमी कालें करचें आमी कितें करचें जेजू नासल्या वेळार आमकां आंगांत येतात जेजूचो संगत नासल्यार ताचो मोग नासल्यार ताची शिकोवण नासल्यार आमच्या जिणेंत आमकां काले येता आंकांत येतात आंकांत देखून आंकांत आयल्या वेळार आमकां कोण जायचे कोण जायचे व्हडल्यान येवचे सांग्या आंकांत आयल्या वेळार कोण जायचे जेजू जायचे जेजू सो सांगात आमी दरीचे जेजू सो सांगात हाका आमी म्हणटा कौन्सिलिंगाक थंय आत्मज्योतीक मस्त जावना भुरगीं भियेतात भियेतात परिक्षा आयिल्ली म्हणटाना चेडवांक कामां मेळनासल्याक शिकिल्लीं भुरगीं एग्जाम आयली म्हणटाना भुरगीं भियेतात आनी प्रत्येक जावन व्हडली माय सरिल्ल्या वेळार आब सरल्या वेळार भुरग्यांक न्हीद पडना उठोवन आयल्ल्या बरी जाता उखोरल्या बरी जाता आद्दोन ओडल्या बरी जाता हाका पुरो भुरग्यांक हाडटात तेदळा आमकां कोण जाय हें बँक काडूंक कोण जाय जेजू जाय जे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया वय तुवें जे वय बँक दिसल्या वेळार आंकांत आयल्या वेळार भिरांत दिसल्या वेळार जेजूक सोदीचे जेजूक सोदीचे मरियन सोदुल्ल्या बरी जेजूक सोदीचे आनी जेजू सो सांगात धरीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 वय तशें दुसरी वाट ना जेजूक सोदीचे सिकींग आवट जिजस जेजूक सोदचे नाना समस्ये कुटुंबांत आयल्या वेळार कुटुंबांत आमच्या नाना समस्या आयल्या वेळार दूख आयल्या वेळार येराणी दूख दिल्ल्या वेळार कश्ट नश्ट डिफिकल्टीज कुटुंबांत आयल्या वेळार आमी जेजूक सोदीचे प्रेज द लॉर्ड कुटुंबांत जिविताचे कश्टांत जेजू मात आमकां जेजू मात आमकां सुटका दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मगाच्या न्हू मरये थंय आमकां आमी पळयता आनी एक गूण काले म्हळ्यार मरी आज आशिर्वादीत ती आशिर्वादीत आमकां बेसांवां मेळाचें जाल्यार आमचे थंय काले आसूं नजो सांगा पळया एक गूण आमचे थंय आसूं नजो आमचे थंय देवाचें बेसांव पडचें जाल्यार दादोसकाय सुख समाधान शांती आसचें जाल्यार एक आमचे थंय आसूं नजो काले सांगा पळया स्वार्थ आमी आमचे थंय सेल्फलेसनेस म्हणा पळया सेल्फलेसनेस व्हडल्यान म्हणया वय सेल्फलेसनेस आसा जे आमचे थंय प्रेज द लॉर्ड निस्वार्थ आमचे थंय आसा जे तेदळा देवाची बेसांवां व्हडा मापान आमकां मेळटात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सेल्फलेसनेस आसा जे आमचे थंय देखून मगाच्या न्हू ये घडीभर आमी नियाळ करया आमचे थंय निस्वार्थपण आसा गे म्हूण खंय तुमकां स्वार्थपण पळोवंक मेळटा सांगा पळया एक आमचे थंय स्वार्थ पळ्ळे इतलो स्वार्थ संवसारांत कोणूच ना कोण तो स्वार्थ सांगा पळया कोणाचो स्वार्थ टॉडलर टॉडलर म्हणटा आमी टॉडलर टॉडलर म्हळ्यार ल्हान भुरगो 2 वर्सांचो जाताना लग्ता घेवन उबें रावन पांयांत रावता न्ही गी आनी लग्ता चलताना लग्ता लगो लगोन चलता ताका जालें म्हणटा आमी टॉडलर आं टॉडलर म्हणटा हांव टॉडलर सायकोलॉजीन आमी ताका टॉडलर म्हणटा टॉडलर म्हळ्यार चरको लोव उठो रावता बाय उठो रावता आनी भुरगें चलोंग चलोंग चलताना हालता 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 अशें कंपाउंड कंपाउंड त्या प्रायाच्या भुरग्यांक आमी टॉडलर म्हणटा ती भुरगीं हे देवा त्या भुरग्यांचे म्हणून पळय जेव आसताय त्या भुरग्यांक थंय 2 गूण आसात कहले गूण ते आलें पुरा म्हाकास हें गोंबे म्हाका ती टॉय म्हाका ही टॉय म्हाका टेड्डी बॅर म्हाका आं टेड्डी बॅर म्हाका पेड्ड्या बाबा म्हाका पेड्ड्या बाबा तसो अंकल कोणाक पेड्ड्या बाबा आपडू नजो तो म्हजो मारता तूं तो चोडो आपडूंक ना ताका मामीक आपडूंक ना वय पुरो ताचेंत ताचेंत आनी म्हाका विचारलें पुरा जायचें विचारलें पुरो जायचें तें दी दिजे येन दी दिजे चॉकलेटान दी पियोंक दी खावंक दी टॉयज दी वाटेर येताना बेलून पळोवन दी आवयचे केस धरून म्हणटा वट्टा घडी ना वट्टा होलो स्वार्थाची एक ताचे तोलो व्हरतो स्वार्थ कोणूच ना इटलार येना इटलार ना वो टॉडलार
इटलारा चाकी बाप ही वो टोडलार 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 में लारे लोक सो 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 लोक सो चरको चुडू ये एक थे आणि इस आदले दी आणि काले आतंत नाउ नाउ आतंत दी ओलो ये जेजू देवन सारा चाहिए दोन गुण देवन सारा चाहिए एम कौन आंते देवन सारा चाहिए सगले तचंत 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 एक सांत तचा बुक आंत बरे ता सांत तो मका तंदा चे नाम ये ना एम कौन पढ़े लेंगे देवाड़े मकता लोगे मका सर्गी दखे एम कौन आचे बैंक दिखचा कतेर मका एम कौन दी दखे मुनु एक दिस ता संतान एम कौन पढ़े लेंगे एम कौन आंत कहीं कोलो पुर मोल कहीं कीर कहीं थे कीर वड़ला आई दान आंत कीर कहीं आनी थी कीर कोली पुर मोल कहीं कोली पुर मोल कीर हमें इली फोर्मी सोबीन बाईन करती कीर पड़ेलिया इली सी ती चौली नंदगा लंडी ताली ये दुसरे चौली ना एक चौली नंदगा लंब खांडी ताली चौलीन मेरे ये दुसरे थांबे आईदान तक चौलीन मटले आदि तंतुका लंडी तेली आनी तंतु कोलीपुर मोलते ये यम कौटे वॉर्न अपने कठिन यम कौंड यम कठिन फोर्मोल कठिन फोर्मोल वडला कड़ा है कर चेन्न आनी ये देवसार शिमटी आतंधर ये वॉर्न खाऊक आणि ते सड्डे खायचे म्हणना खंय इल्लं केलं पोट भरता खंय तितलें परमळ खंय तें पूण तांकां खावंक जायना खंय उड्डा पट्ट करता कित्या कुलेरां ओडलीं वस्तो दांडो घालून काडटात ते पोंदाचे पोंदा दांडे आतपळे दोडले दोयेचे दांडे कुलेराचे दांडे दोडले त्यो घालून काडटाना बरें काडूंक जाता पूण कथाय कशें कथालो कुलेर थंय आत वसो दवरले कुलेरांगा खावंक तोंडा वचो जायना ते अनेकाच्या तोंडा लागताना वय म्हज्या कथाय रे मांकडा घालता तुज्या पेंकडा म्हजे रे हांवें काडले रे ते म्हणून ते स्वार्थी ते एकलो म्हाका तोंडा दिना मागीर आं एम खंड पळयले गे वय कालें पळयलें तुवें सयतालो वॉर्न आसा तेय कांय नात येरागी खावंक जायना एम वॉर्न आसा ते पळयलें हांवें आं ते पळयलें गे आतां सरकार पळय आं कालें पळयलें हांगा सरकारी वॉर्न न्हू आनी कुलेरां पळयलें गे वय दांडे तुमच्या बरी दांडे लांब पूण हांगा सांत वर्ण खातात गी वय खातात कशें एकलो काडटा आनी एकल्याच्या तोंडा दिता तो काडटा हाच्या तोंडा दिता आकात म्हणजे सर्ग बापय काम करता आनी बायले भुरग्यांक खावयता बायल बरें रांदता नवऱ्याक आनी भुरग्यांक खावयता तळ्यांक कुटाम सर्ग थोड्या कुटांनी कुटमांनी आं गोळ नवरो काम करता बोटली हाडून गट्टी पियेता कुंडले काडून काडून उडयता कुडचेला आमी कशी सरकार हांव एम काडात आं आं सरकार रांदून नवऱ्या दिताय गे तूं मीठ पडयना पयलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून आमचे कुटुंबां सर्ग करचे की एम कोण करचे सर्ग करचे सर्ग करचे जाल्यार सर्व करचे सर्व सर्व आदर्श कळ्ळें गे आतां पळय ताका ताच्यात जायचे चरक्याक ताच्यात इज वे म्हळ्यार ताणें सांगलें ताचे बरी जायचें दुसऱ्यांक आलें म्हळ्यार ताचें दुसऱ्यांक आलें म्हळ्यार टॉडलाराचें आय वॉन्ट इट नाव आय वॉन्ट इट नाव आय वॉन्ट इट नाव आतांच दिचें आतांच हे दोनी गूण देंवसाराचे वय ताणें सांगलें बरी जायचें आतांच जायचें हे आमची साल नाट्य कॅरेक्टर न्हय मोगाच्या न्हू हे आमची साल जायना हे वय काले म्हळ्यार म्हज्या बरीत हांवें सांगल्या बरीत जायचें आनी हांवें सांगल्या बरीत जायचें म्हणून खंय पळय खंयच्या फिरगजीन जावं दी खंयच्या कुटुंबान जावं दी खंयच्या समाजीन जावं दी हांवें सांगल्या बरीत जायचें म्हळ्यार गेलें आतां आमच्या आमी आतां आमच्या गांवांत आमी पळयता हे हांवें सांगल्यांत जायचें हांवें सांगल्यांत जायचें पयशे पालेता न्हू बदलिले पाले सारे तुमचे नोट जायना कितल्या जाणांक खाजाराचे थंय हांव शॉक जालो हांवें सांगलें थंय तेजें राती फोन केलें राती टिवीचेर सांगलें दुसऱ्या दिसा पयशे नात फादर सिप्रियान 100 रुपया 500 रुपया काडून दवरलो दूद हाडून पळयचें फादरा बायलो दूद ना सकाळीं उठो 500 तो आव्वा पुजी म्हणून 100 रुपया सोदता सोदता 500 रुपया काडून कितल्या कडेन वचून आयलो फादर सिप्रियान मागीर तेज जुबा आयली तिणें म्हणाली आमी म्हजे कडेन इल्ले पयशे हातपत दिता म्हणून तिणें 500 रुपयाचे 5 नोट दिले आमी आचे 100 रुपयांचे 5 नोट मागीर आमकां दूद साखर हाडून दवरले आमी घरा कळ्ळें कश्ट हे देवा हांव चिंता ना जीव कामता वय
पळय साल नट्टे आमचे हांवें सांगले ते जायचे आतांचो जायचे यात्रा यात्रा ती जायचे वय पळय परिपिकाय पावले विश्वासी वाडिल्ले क्रिस्तांव आमी मरयेची भुरगीं आमी सांगले मरयेन हांवें सांगले ते जायचे म्हूण खंय सांगू ना आतांत जायचे म्हूण ना कोणाचो पूत तो कोण तो कोणाचो पूत कसो जालो तुका पूत म्हणटाना ती वगेत रावली कांय सांगू ना राखली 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 जेजू 30 वर्सांचो जाताना जॉर्दनयत बा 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 बावतीस काण येताना त्या दळा बापान सांगले वो कोण म्हजो पूत म्हज्या मगासो म्हाका मांडू आहलो ताणें आयका म्हूण 30 वर्सां मरयेक राखाचे पडली तो कोण गे म्हूण सांगूंक लोकांक 30 वर्सां राखली ती आतांत म्हणून ना आमकां आतां पुताक विजा आजत जायचे म्हाका घर आजत जायचे भांगार आजत जायचे सिंगार आजत जायचे म्हजे पळय आमी थोड्यांनी व्हडलें घर आतांत जायचे माळयेचे आळे आळे आमी कोणा बरी गे म्हणून चिंतून पळया देखून आमी मोगाच्यानो परी पिकाय पावली मनशां आमी विदय जायचे सबमिसिव मोरी सबमिस तुजी चरण दसी म्हणाली आस्तावन म्हजें सालाना म्हजी जिणी जावं सांगना तुवें सांगल्या बरी पांडी बेले पाडी नुप्पू म्हणाली ज्यो बापा लागी बापा आब्बा बापा आस्तावन म्हजेंच न्ही आतांच म्हणलें खायना हांवें म्हणलें खायना हांव तुजी चरण दासी दासी म्हणल्या क्षणा पांडी बेले पाडी नुप्पू तुवें सांग मेळ कितली सबमिसीव विदेय जाली ती सबमिसीव तिचें म्हणलें कांयच ना वस जॉर्ज हाका इजिप्ताक गेली इजिप्ता गेली भुरग्यांक वबय न्हू म्हयने वबयलें जल्म दी गरजांच्या कोट्यान दिलो आंगोठ्यांनी गुटले आंगोठ्यांनी गुटलेले हे देवाक पळय सबमिसीव देवाच्या उतराक मागीर ती राखूंक विलींग टू वेट आय एम विलींग टू आब्बा फादर आय एम विलींग टू वेट वेट फॉर युअर डे वेट फॉर युअर टायम पळय तुज्या वेळाक हांव राखता म्हणाली तयार आसा म्हणाली विलींग आनी येरांचें पडोवन तांकां तिका देवाचीं भुरगीं जातलें आनी येरांचें पडोवन वसाचें तांकां थोड्यांक येरांचें पडोवनूच वचो ना म्हाका येरांचें पडोवन गेलां मदर तेरेसा बरी मरये बरी म्हजी आवय बरी येरांचो हुस्को आसा जे येरांचो हुस्को आसा जे त्या दळा आवयचे बेसावाची जिणी तुकाय मेळटा प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या बाबयनीनो आतां आनी एक मरयेचो विशेश गूण आनी एक नियाळ करी आमी आनी एक विशेश गूण मरयेचो आमी आज नियाळी जाल्लो तसलो गूण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया परिस्थिती परिस्थितीक तिची प्रतिक्रिया जो आमच्या मंजेलांत अध्याय 14:20-27 म्हणसर नियाळ करया आपुरबायची उतरां जेजूची ह्या मरयेच्या जिणेक लागू जातात पळया कशी उतरां वय देवाचें बेसांव जाय तर मरयेचे बरी आमी करीचे हा वाशा जुआव 14:20-27 म्हणसर जेजून ताका जाप दिवन म्हळे जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतार पाळटा आळे तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जाव म्हळे मरयेन जेजूचीं उतरां पळय तिचें तिणें मरयेन तिच्या जिणेन कर दाखयलें पळय आंजबड्यो देवाक म्हळें तिणें हांव तुजी चारां दासी तुज्या उतरां प्रमाणें म्हजे थंय जावं आं जेजू म्हण हांव तो पाळटा म्हजो शिस्त म्हजो उतरां पाळटा आं तो म्हजो बाप ताचो मोग करता आं बापान मरयेचो मोग केलो आशिर्वादीत केलें कित्याक म्हळ्यार मरयेन बापाचे उतार पाळले आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताचे थंय वस्ती करतले हांव म्हजो मोग करिना तो म्हजे उतार पाळिना आळे मरी देवाचे उतार पाळटा कितें म्हणून ती बापाचो मोग करतली कठीण मोग करतली तुमी आयकतात ते उतार म्हजे न्हय बागार म्हाका पाठयल्या त्या बापाचे तुमचे सांगता आसतनाच हे सगळें हांवें तुमकां सांगलां पूण म्हजे नांवी बापूस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो आनी हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो सगळें तुमच्या उगडासाक हाडटलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून बापाची खुशी केल्यार आमकां इनाम मेळटा इनाम रिवॉर्ड इनाम मेळटा बापाची खुशी केल्यार देखून ताचे उतार आमकां एक मॅप खंय वसाचे गे म्हणून एक मॅप आनी पवित्र आत्मा आमचो गायड आमकां सांबाळून चलयता
देखून तो असलो येता देखून तशें आसतना तिणें त्या परिस्थितींत देवाची खुशी सोदली. ही दुर्बळगायी ही दुर्बळगायी ही आमकां तिका मस्त कश्ट भुरग्यांक गुटलोंक आंगोटेनांत रावोंक घर ना इजिप्ता वसा जे फाटये जे नजरेता वसा जे हे देवा तिणें सोसले कश्ट घे. आनी तूं हरियेकान ती आनी तूं हरियेक परिस्थितीन ती पळयता. आतां तिणें म्हळां देवाचे उतार म्हणटा काल म्हळ्यार तो मेस्साया तो आयु येवंक असो सोडून धार सोडून धार जाल्यार ग्रेस्त जायचें आलो न्हय ताका राखूंक आंज बडयो तालवारी काडून गर्दनाच्या गोट्याच्या बंदोणी रावचे न्हय राजकुमाराने तो दुस्मान दोंडेचे न्हय तलवारी नांत आरमणे ना बंगारसो किरिटां ना हें कालें म्हणून तिका डावट येजे न्हय कित्याक तिका डावट येवं ना मरये कित्याक डावट येवं ना कोणी एक सांगतात की तुमकां भोवमानां दिता मरये कित्याक डावट येवं ना ह्या परिस्थितींत ह्या कश्टांच्या ह्या गलीज परिस्थितींत तिका कित्याक डावट येना वो देवाचो पूत वयगी वो मेसाया वयगी न्ही हें खालें हांव म्हजे पुराय हें कर्मा म्हणून तिका कित्याक डावट येवना दुबाव येवं ना कित्याक रावोंक घर ना वो मेसाया गे न्हेसोंक आंगोट्यो वस्तूर ना रायाच्या पुताक हें घालें मेसाया गे वो सिंहासन दाविदाच्या सिंहासनार बसता म्हणून आंजाण सांगलां खंय सिंहासना न्हिदोंक हांगा घर ना छात्रां ना हांगा शेणाच्या मदे खवणेंत दवरलां हें खालें हें म्हाका दुबाव जाता म्हणून तिका कित्याक दुबाव येवं ना कित्याक म्हळ्यार तिणें पळयलें आंज आयिल्लो आं देवाच्या उतरा बरें कत्त घडोवन आसचें अहंकार न्हवऱ्यान कोणें आपडूं ना बाबू जाला आं परिस्थितीन शिकता ती परिस्थिती विसरूं ना उडास तो रा हाळे पळयतो उडास काडटलो म्हणलें परिस्थिती विसरूं ना ती आं परि देवाचे उतार विसरूं ना ह्या परिस्थितीक ती एप्लाय करता एप्लाय करता बडवा आयिल्लो पळयतो देंवतालो म्हणलो म्हाका कोणी आपडूं ना पोटान बाबू आहा बाबू आहा हें पुरा देवाचें कामां मागीर येणे दुबळगाय शेण गोटो जाल्यार तेग राय येवन नमस्कार केलो तेग राय ते जाणटे आयिल्ले नमस्कार केलो हें सादारणाचे भुरगे न्हय पाती कश्टांत ती स्टडी करता आनी कश्टांत ती देवाचो आत पळयता शी सीज इन द डिफिकल्ट सिच्युएशन फिंगर ऑफ गॉड गॉड गायडींग हर गॉड इज गायडींग हर हें पुरा पळयता तुका कश्ट आयिल्ले आसतना कोणा साथ पळयताय तूं कोणासो कोणा साथ पळयताय तूं तुका कश्ट येतना देवाचे आजारपण पळयताय गे आं तें बारी गरजेचें तें बारी गरजेचें वय देखून कश्टांच्या परिस्थितींत देवाचे म्हळ्यार फिरपी घरा मरिल्ल्यान एक बारा कित्याक म्हळ्यार ती पळयता संपर्क करता तिच्या कश्टांत देवा लागीं उलयता ती देव तिच्या लागीं उलयता मागण्यांत ती दिंबेर पडटा खवणेंत दिंबेर पडटा देवाक देवाक ती पळयता वय वांजेलाची नियमां ती पळयता हे वांजेला प्रकार आसा गी म्हाका कश्ट आयिल्ले वय एका खवणेंत तो जल्मतालो ताका मेसाया इमॅन्युअल म्हणटाले इमॅन्युअल म्हळ्यार देव आमच्या सांगत आसा पुरो मरी समजता ह्या कश्टांच्या कालारी फिलिपी घरां एक बारा बाबा भयणीनो म्हजे थंय घडलेल्यो संगते सुवार्था विस्तारच्या उपकारल्यात म्हण तुमी जाणा जाय जय म्हणून म्हजी अपेक्षा आळे मोरी म्हणटा म्हजे थंय घडलेल्यो वस्तू म्हजे घडलेले विशय म्हाका घडलेली परिस्थिती हे पुरा कश्ट हे गर्दनाचो गोटो वा कुठलो आंगोट येनांत हे पुरा थीर आनी पुरा ही दुर्बळगाय हांवें बाळशा काडून आमचो गांव सोडून परदेशाक दवाचें पडलें गाडवाच्या वाटेर हे पुरा कश्ट तुमी समजाचे म्हण पुर्तुरेटी वाश्या सुवार्था देवाच्या महिमे खातीर देवाची देवाचे ताचो शेवट जारी जावं म्हूण तुमी लेखी जे म्हणून मोरी सांगता मोरी म्हजे थंय घडलेल्यो संगते सुवार्था विस्तारच्या उपकारल्यात म्हूण तुमी जाणा जाय जय ह्या दुर्बळगायंत ह्या गोट्यांत देवाची खुशी देवाची मांडावळ पळयजे ताची सुवार्था ताचो संदेश ताचे गूड न्यूज प्रसार जावंक मोरी आशेता मोरी आशेता तशें हांवें तुवें तशें करीचें देवाची नियमां पळयजे देवाची वांजेलाची उतरां पळयजे ताच्या उतराक मांड दिजे देवाक ताच्या उतराक विरोध करिना जाल्यार तुवें तें करचें तिची दुर्बळगाय देवाच्या विरोध येता गी ना भुरग्यांनी आंगोट्यान गुटलेलें चेरक्याक देवाच्या विरोध येता गी ना ती पळोवन इजिप्ता गेल्ली देवाच्या उतरान पयलेंच बरो ना
मलाकी प्रवादीन पहिल्यांदा बरना ताका पळोवन तो येतलो म्हणून म्हजो पूत आळे देवाच्या उतरा प्रकार आसा न्हय ती ते देवाच्या विरोध ना देखून ती परिस्थिती ती म्हणटा ह्या परिस्थितीन ती देवाक देव म्हज्या सांगात आसा म्हूण प्रेज द लॉर्ड. हे एक आमच्या परिस्थितींत देवाची खुशी आम्ही सोदीचे. एक कश्ट जाऊं दी दुख जाऊं दी पिडा जाऊं दी चिडा जाऊं हर एकांती देवाची खुशी सोदल्यार देव तुका मेळटा. देव तुका मेळटा तुका वर्त्यां करता तुका आशिर्वादीत करता तूं बागी यू आर ब्लॅसड. दुसरें घालें म्हळ्यार सलाह सुचना मोरी ह्या कश्टान परिस्थितींत येराची सलाह सुचना घेता येरांची सलाह सुचना घेता. म्हजे थंय मस्तू दोन म्हजे फ्रेंड्स आनी पुरा खंयचे ल्हान ल्हान विशयांक पुरा येतात घर खंय मनचे कशें आसा जे म्हणून. आतां पद्दत सिप्रियानंत घराच्या विशयान हांव सड्डे तकली घालना तो बरें सांगता. विज्ञाना प्रकार सायन्सा प्रकार तकली खंय दवरचे बेड खंय आसा जे जर बेडरूम खंय आसा जे मास्टर बेडरूम खंय आसा जे म्हणून करेक्ट किचन खंय आसा जे नित्ताना तकली खंय आसा जे भुरग्यांच्या बेडरुमांत कटल्यां कशें दवरचे पुरा विज्ञाना प्रकार तो सांगता. म्हाका टायम ना देखून पद्राबूत सिप्रियानंत येता क्रिस्तावास्तू क्रिस्तांवच्या घरां क्रिस्तावास्तू प्रकार आसा जे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. येरांत हांव समालोचने कौन्सल म्हळ्यार येरांत हांव समालोचने मरी आयकता पळया मरी आयकली लुकाच्या वंजेला दुसरो अध्याय 30:3-5 वाचया. कित्याक म्हळ्यार मरी मार्गदर्शन घेता कली तिची जिनी म्हूण समजता येरांत हांव तिका कळना तुलो विशय येरांत हांव कित्याक येर म्हळ्यार कोण ते देवाच्या उतरां प्रकार जिवचे तांणी सांगिल्लें देवाच्या उतरां प्रकार आसा जे देवाच्या विरोध वचूं नजो. थोडी आमी थंय मागण्या घेता हांगा मागण्या घेता आमकां सेबिणीचे पडलेल काडटा जेजूची इमास काडटा आनी इशीन बेड गुंडयता तिशीन बेड गुंडयता तें देवाच्या उतरां प्रकार आसा म्हूण तुवें परकी लायंगी. तूं बेरो जाताय देवाच्या विरोध येताय कश्ट अनवरां सडटात. काल एकल्याक पुरा आंगार कथां पडल्यान धवी कथां पडल्यान पद्दत सिप्रियान म्हणालो म्हज्या रुमाक येवन न्हू टायम उणो करचे पडल्याक ताका खंडा पडटा टेन्शन आसा देखून त्या टेन्शनांत हांव येशें म्हणून मागीर ताच्यान टेन्शन चार सांगलें थंग ती ह्यो देवतांनी केली कर्तवांगी क्रिस्तांव जावन देखून या आतां भियेला आंगार पुरा पडटात कथां पडटात म्हूण दोण आयला ते चुरुत आयलो जाल्यार देवाच्या पांयताळा देखून तूं खालें करताय जाल्यार तांणी सांगिल्लें त्या मनशाक सांगिल्लें ह्या मनशाक सांगिल्लें तें देवाच्या उतरां प्रकारांत सांगी देवाच्या शिकोणे प्रार आसा गी पळय चक्कर पळय ताणें पाळिल्लें ना म्हणून हांव ताणें सांगलें ब्रित करा घर गुंडे या खालें करा देवाच्या उतरां प्रकार आसा गी पळया देवाच्या उतरांक तूं विरोध येताय जाल्यार तुका देवाचें बेसावणां शांती समाधानां तें घरा तुका एका दिसाचें शांती समाधानां उडास तर देवाच्या उतरां बसया. मरी येरा लागीं विसारूंक गेली येरा लागीं इसारलें तिणें इसारतना ताणें दिल्लो संदेश काळजांत दवरलो तिणें ह्यो संगतीच तुज्या काळजांत दवरल्यो आनी ती आठयल्यो मोरी रडली आठयल्यो आनी दवरली तिणें देखून ती आज बागी देखून ती आज आशिर्वाद खंय काल कोणें सांगलें पळय हां सिमियन बाळका विशयान सांगलेल्यो संगती आयकून ताची आवय बापूय विस्मीत जाली. तोवळ सिमियन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताच्या आवयक मोरयेक ताणें म्हळें पळय देवान ह्या बाळकाक मनशांनी तिरस्कार करचो एक गुर्त कसो नेमला. आळे मनीस तिरस्कार करचो गुर्त कसो नेमला आळे म्हज्या पुताक जो तिरस्कार करतात की कुर्ताल मारतात की येजू रडली ती कितली रडली पळय जाल्यार ही सांगलें कोणें देवाच्या उतरां प्रकारता आसा. पयल्यान ती इजाय प्रावदीन बरोवन घालां तो मेसायाक खळयतालो कुर्सार म्हणून छापड्यान मारतले ताच्या गायांनी तो आमकां गूण करतलो ताच्या गायांनी ताच्या छाट्याच्या मारांनी आमची दूख काडटलो आंगांतली दूख आनी पुरा देखून हांवें आंगान दूख येताना म्हणचे जेजू तुज्या आंगार पडल्या त्या दुखींत म्हजी दूख काड म्हणून म्हाका कठीण पोर फाट दिताली एका तर अर्द्या घंट्यान गेली तुज्या दुखीन म्हजे दूख काड पोर पांयांक स्टूल लागून पांय दूख जालो रगत आयलें जेजू तुज्या गायेंत म्हजे गाय गूण कर. आयज जाय 53:55-3 हा आनी दूख एक दारीची तलवारी बरे तुजें काळीज पापसितलें. हो बाळक इज्रायलान सबारांक पडोवंक आनी सबारांक उठोवंक कारण जातलो. हे वरवीं सबारांच्या अंतस्करणांतली गुटाची चिन्नां भायर पडतली. प्रेज द लॉर्ड. आनी मरयेन ह्यो सरसंगती तेंक मुखारा ह्यो सरसंगती तिच्या काळजांत दवरून आठवण जियेली. थंय अन्ना नांवाची एक प्रवादिणी आसली ती अशेर कुळयेची दूख पानवेलीची
ती आता सड उतार प्रायची झाले लग्न जाऊन सात वर्ष आपल्या दादल्या संगे जेल्या उपरा ती विधव झाले आता तिका सौराशी वर्षां प्राय वही तिने सांगले आणि मोरियन ते पुरा तिच्या खाल जाऊन दोर न ते तिने आटयले प्रेज द लॉर्ड मुनियांच्या ग्रंथांत मुनियांच्या ग्रंथांत एक पांच मुनियांच्या ग्रंथांत वही आम्ही येरंतावून समालोचने काणेचे थोडे पटी याजाका तावून वडिलां तावून गोळी बापा तावून आम्ही सलाह काणेचे आणि त्या सलाह प्रकार पळयतात मग येरांनी येरांनी ताणी कितें सांगलें पळय म्हूण पळय ताणी कितें सांगलें पळय तें पळय एसेस कर खालें सांगलें म्हूण चिंतून पळय चिंतून पळय मौल्यमापन कर तूं कसतूं विसारून पळय आस्क युअर सेल्फ ती तांच्या मनोभावांत तांच्या सुख विणवणेंत तांच्या विसवणेंत देवा गौरव दितात की पळय ती विसवणी करतात एका एकली म्हणाली फादर हांव त्या ब्रदराच्या मागण्या येतली आतां हांव वचना कित्याक म्हळ्यार ताणें विसून काडलां एक जागो व्हडलो ताणें घर बांदलां येदो व्हडलें हांगा येताना ताच्या येतांत कांय ना म्हूण तो सांगतालो आतां एक घर बांदलां व्हडलें आनी कंपाउंडाच्या कंपाउंडाच्या वयर येदो येदे बल्ब रातची पेट्टात ताचें घर परजळटा सड परजळटा व्हडलें घर ही ताणें केल्ली विंसोवणी ही ताणें केली व्हडलें घर बांदूंक व्हडलें स्विमींग पूल करूंक व्हडलें बल्ब घालूंक ताणें विंसोवणी केल्या ह्या विंसोवणी जेजून व्हडली विंसोवणी करूं ना जेजू व्हडल्या आरामाणेंत रावना ह्यो व्हडल्या आरामाणेंत तूं अपराधा रावला हांव ती आतां वसना म्हाका माफ करा ताणें केल्ली विंसोवणी त्या मनशान केल्ली विंसोवणी देवाची पसंद करिना ताणें विंसलां पळय व्हडलें व्हडलें विंसोवन काणयलां आज तो खरो न्ही देखून हांव ताका सांडून आयल्या ते आनी म्हाका रोसना इतलें म्हज्या बंगारांनी गल्ल्याक म्हाका बक्षिया म्हूण तुमी पळया तुमकां सलाह दिवचो ताणें करचे विंसोवण्यो पळया ताणें खंयच्यो विंसोवण पळया पोरयेक मागण्याची बाय आयल्या हांव व्हडली मागण्याची बाय म्हणून तिणें करच्यो विंसोवण्यो पळयल्यो केसां इस्त्री घाल्या काणां तावन शेंड्याक शेंड्या तावन मंडाक चेणी उमकळ्यात आनी काणाच्या ह्या काणाच्या आखा उमकळ्यात सुर्यो म्हणी पळयल्यार सुर्यो म्हणी पळयल्यार व्हडल्या आल्स्टेशन पेट्या बांदून गेलीत इतल्यो सोऱ्यो हांगा एक ह्या खणाक त्या खणाक आनी ती देवाचे उतार परगडटा खंय देवाचे उतार परगडटा खंय तिका देवाचे उतार आसात खंय खंयचो वांजेल म्हूण खंयचो वांजेल म्हूण सांगता हांवें तिचो कुरिस्त जालो म्हाका एक प्रेज द लॉर्ड आतां पळया आतां आमी देवाचे उतार वाचया जाणटो मनीस त्यो आयकात जाल्यार ताची जाणवाय वाडटली आनी शाणो मनीस मार्गदर्शनाची निपुणताय जोडतलो आळे शाणो मनीस आळे येरांचे उतार आयकाचे आनी प्रताचे देखून तुवें ताणीचो मनोभाव पळयचे मनोभाव म्हळ्यार ते बक्षूंक तयार आहात गी ते येरांक निंदा करतात गी येरांक कुमो करतात गी स्वार्थ पळयतात ते तांचो मनोभाव पळयचे तांच्यो विंसोवण्यो पळोवन ताणें सांगले आयका तुमी देखून आनी म्हाका तुमी बुजाडे ताचें आयकाचें गाचें आयकाचें कांय ना हे दोन ताचो मनोभाव पळया ताचो मनोभाव ताचें नाट्य पळया आं दुबळ्यान थंय ताचो मनोभाव पळया हेर घरायतान ताचें मनोभाव पळया एक तें दुसरें घालें म्हळ्यार ताणें विसून काडलीं कारां पळया ताचें विसून काडलें घर पळया ताचें कंपाउंडाचें बल्ब पळया आमच्या घरा पेटोवंक येदोचो बल्ब ना ताच्या कंपाउंडार येदे आहात खंय प्रे पळया तशें ताणें काडचो निर्धार प्रकार देवाच्या उतरां प्रकार आसा कितें ना तशें दुसरें पळया एक खालें म्हळ्यार देवान आमकां कोशार्द दिलां कोशार्द म्हळ्यार येलाम सकाळीं पांच वर उठो म्हळ्यार कणा जाता पळय येलाम आसा पळय तशें येलाम गुंता गुंता वय आमच्या अंतस्करण तें अंतस्करण कोशार्दा प्रकार जियेचे आमी वय देखून तिबोतीक बरयलें पयलें पत्र 1:19 वय दर हे देवाच्या प्रकार बांदून हाडीचे आमी देवाच्या उतरांनी बांदून हाडीचे कोशार्द थोड्यांक दोन पेग पियवल्या उपरांत तीन पेग पियेतना एक म्हाका खालीन जाता पात्र खालें आळे ताणें कोशार्दान ताच्या बांदून हाडलां एक पेग दोन पेगच्या वयस वयर हें आमचें क्रिस्तांवचें लक्षण न्ही म्हणून तो ओपन बार जाल्यार कितली पेगां पियेता तो कितली पियेता दोनूच तूं आनी एक हाडिल्लें तिसरें हाडिल्लें पियेता गी तो आ गुत्तू ना गी आळे आमचो पदरा बाबलो एकलो आमकां थारले बादले थारल्यांची कडी केली मागीर कोणें घे दोन दोन ताणी लेपो बाजुल्ल्यो दांडिल्ल्यो
आणे तरल्यांची कडी खणूंक तुना, तरले खणूंक तुना कडी केल्ले, बदले तरले खणूंक तुनांत दोन लेपो मात खणिल्लो. मागीर हांवें काडयले म्हण सांगले म्हळ्यार दोन तरले फादर तुमकां तरले म्हळ्यार बायल न्हू यो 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 हांव जेयना हांव जेवना यो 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 म्हाका भियोन जिवाक हांव ताच्या आंगार काय काल आयलो कोण ना म्हणून उचलून थंय दवरलो ताणें केल्लो हांव तरपडे जाण ताका तिका हात कापतलो म्हजो ग्लास आड घालो उदकाचो ग्लास म्हज्या आंगार आनी परत म्हाका कितें जाय ताका तरले वटच्यान काम म्हज्या लोबार पुरो उदक खडी म्हजी प्लेट उमती उदारी करंगली. मागीर समाधान खणें फादर समाधान सॉरी फादर म्हळें मागीर बसलो न्ही तुमी वाड नाकात म्हाका न्ही तुमी दोन तरले हांवें वाडल्यान कालें जालें इतलें बरो अमतें घालें तुमी कालें म्हण सारलें तो म्हणलो आमी कापुजेन आनी दुबलिकाची आंगूण खणयल्या इतले मुखार जोबडा फाटयन भुरग्यांत तांणी तरले काय नासतना कितलो तेंप जालो म्हण इसार न्ही हे फादर म्हणलो. तीन नमणेचे आमी कवयेत की तांणी तरले काय नासतना कितले तेंप जाले इतलेशें शीत तांकां मेळटा गे इसार न्ही हांव म्हणलो. ते उपाशी आसतना म्हजे भाव उपाशी आसतना तीन फुटी ती तीन नमणेची मसली खावची म्हळ्यार तरले बाजिल्ले तरले कडी केल्ले लेपो सुक्यो तेलान बाजुल्ल्यो कवयेत गे हांवें म्हणून त्या दिसा हांव न्हू तोसो कसो पळय तसो तो आमी जियेल्या आनी तो सैताना कसो दोंडे ताकडलो गे पदवी सैताना दोंडोची दुसऱ्यां पिशांबरी करता अशें करता केस वाडयल्या तशें म्हणून ताका काल घाल करताले म्हणटाले भितरलो गुट पळया भितरलो गुट पळया एकत मासली एकल्यान धर तारले जाल्यार एकत एकत तारलो दुसऱ्यांक तेय ना हांव देवा म्हाका सुखीदार जाय न्हू म्हणलें आनी हो मागण्याचो येदो दिन बल्बांक घालून बसला कितल्या जाणांक घराणांत रात पांच वरां जाताना बल्ब पेट्टात येदे आनी आमी तकली समानांतल्यान ताचें आयकूंक घेता हांव दुसऱ्यांक कालें शिकयतालो तो कालें शिकयता भिंडी सोलोन तो देखून कोशार्दा प्रकार सांपावल काले म्हणटा पळय मरी तिच्या कोशार्दे तिणें देवाच्या उतरार मांडून हाडलें तिच्या कोशार्द खंयचें ना तें करनातली खंयचें देवाचें उतार सांगता तें करतली कोशार्द तिका येलाम खंय एक मॅट दवरतना कण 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 जागयतालें जागयतालें करनाका मरी हे म्हणून तिच्या कोशार्द तिणें आमच्या कोशार्दाचो थाळो आयकता गे आमी कोशार्दाचो थाळो आयकल्यार मरी हे बरी तुमकां देवाचें बेसांव आसा सांपावल काले म्हणटा पळय तिमोतीक सांगता त्या उतरां सरी विश्वास आनी नितळ अंतस्करण तुजे थंय दवरन धैरान झुज अंतस्करणाच्या ताळ्याक लक्ष दिनासतना थोड्यांनी आपल्या बवार्थाचें तारू बुडयलां आळे बवार्थाचें तारू कोशार्द सांगल्यारी बुडोवन सोडलां ह्या अर्वत्तू जाल्या उपरांत देवाचे उतार सांगता देवाचें म्हण कितें म्हळ्यार तुवें तुजे उतार पळयार ध्यान करचें मागणें करचें म्हूण देवाचे उतार सांगता अर्वत्तू जाल्या उपरांत बिजनसाक येता हितून बिजनस कोलो बिजनस खंय कोल्याक बिजनसांत आनी ती येवन रडटात परत दोगांय अर्वत्तू जाल्या उपरांत बिजनस करूंक मेळटल्यांत इनकम जनरेटींग प्रोजेक्ट खंय इनकम जनरेटींग प्रोजेक्ट म्हणून कितलो करोड घाला आनी म्हजे कडेन म्हणटा तो फाटी मेळटा गे म्हणून हांवें काल बल्बे सांगूं बसलां गे हांगा तुवें घाल्ले पयशे ती म्हणटात हांव म्हाका केदार मेळटी ते म्हाका बायबल वचूंक टायम ना ही सारूंक आयल्या काले सारूंक आयल्या सांगा तिणे हय तिचे तीन करोड आनी सयऱ्यांचे तीन वट्टूक सात आठ म्हणाली सात आठ करेक्ट सांगूना एक बागेवंत मनीस ती कापडान येयल्या कित्याक म्हळ्यार पांय मोठे सुजल्यात आनी काळे जाल्यात म्हूण काळे स करोड गेल्यार म्हजे करोड पांय काळे कोक जायल्यात की फाल्यां स करोड म्हजे कडेन नात म्हज्या बापाय कडेन नासले म्हजे कडेन नात स करोड अशें लायलोट केल्यार आनी ती म्हणटा घाल म्हणजे आपण आणलेले आमच्या गांवचे न्ही अंगण इंगाणें मागण्याचें खंय वचें मांड्याचेर पालोवंक घालून आले लुया म्हणटालें खंय दंब बांदून ते दंब बांदून म्हणल्यार तर ते ताणी इनेचें लांब बागवंत म्हणून मागीर दंब बांदून एकत्र खंय न्ही आले तितलें म्हणलें पळय एके दीस एके वट्ट बसताली ही बॉब काडटा आमची बारीक ग्रेस्त म्हण ताणें चिंतलां हिणें पयलें काम करताना आनी पुरा व्हडल्यो दोन सायट्यो बँगलोर काणयोन गेल्ल्यो एक एक कांय तितीन कोरोड आयकून गेल्यो ताका कोत्ता हिचे कडेन पयशे आहात म्हणून तिणें दंब बांदून आलेलुया कोणी म्हणटा तें दंब बांदून म्हाका येयलें शिकया ताणें म्हणल्यार बरी अंगणिंगणें आयलें खंय एकलें आनी हिचे सांगता बसलें खंय दंब कटून हाले लुया म्हणलें खंय तक्षण एका कडल्यान त्या बागेवंत म्हणून ताणें सांगल्या बरी काण काण पयशे दिल्यात आमी ते मानता हें काणता तुका इनकम करून दिताना हिणें पयल्यान एकाच दिसा एक करोड दिलो दुसरे दिसा आनी एक करोड दिलो
तिसरे दिसा आनी एक करोड दिलो तान तूं घाल्लें हांवें तूं घाल्लें इन्हय हांव आलें परत ताजे कडेन सांगलें कित्याक दिता ताजे कडेन सांगलें कित्याक करोडांनी ताका दिलें इन्हय 500 पयशे इगर्जेक दिनातली 500 पयशे दुबळ्यांक दिनातली 500 पयशे हांवें कश्टान केल्या म्हणचे मनीस आतां करोडांनी खाण त्या चेडवा दिलें त्या बाल मनशाक दिलें तें डायवोर्सी कालें तें फटफशी येदेवा म्हाका मार पडटीत डायवोर्सी फटफशी म्हण नाकात डायवोर्सी तेंय डायवोर्सी आनी मागणें अशें कोणसो आफ्रिकाचो तोय तोय काले तोय डायवर्सी तोय डायवर्सी ये दंब काडून आलेलो म्हणचे डायवर्सी आनी कोण आयकूंक येची आमी पयशे दिल्ले आमी आमकां आमी म्हणून काणे हांवें तितलें म्हणी 7 करोडां वयर दिल्यात आतां पांय सुदल्यात इकचडे खाय ना आतां फाल्यां सकाळीं डॉक्टरान म्हणा की तुज्या आठांत ब्लॉक आहात ऑपरेशन 500 पयशे नात ही म्हणटा म्हजे कडेन 8 ऑपरेशनां 1 करोड दीत कितें म्हजे हांवें काले म्हणचे तिका हांवें मागण्याची रसीद म्हाका पद्म सिप्रेनान दिल्या ही पयशे फाटी मेळटात की म्हणल्यार ही दी म्हणून तांतू कठीणाची मागणी आंत ती एक रसीद दिली वाचून ये म्हणून वाचून येताना कालें पळोवन जेतीचे तोंड आनी पुरा वय तशें वेव्हारा दुसरें घालें म्हळ्यार कॉमन सेन्साचे वेव्हारा जेम्सान बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1:5 कॉमन सेन्साचे कितें म्हणून कॉमन सेन्स म्हळ्यार तुजे तुका वय कॉमन सेन्स म्हळ्यार वेव्हारांत ज्ञान वेव्हारांत ज्ञान कोलो वेव्हार करता की टप्प तुका पळयतो म्हणून तुज्या माथ्यान घालता वय जाकोबाच्या पत्रांत 1:5 कॉमन सेन्स आसलें ह्या परिस्थितींत देवा स्वाती पळयताली कॉमन सेन्स मोरये ते आमी पळयता कॉमन सेन्स भुरगो भायर पडल्याक्षण मरी गेली ताका सोदून जेजू जाय तिका कॉमन सेन्स आसून ती भुरगो म्हूण सोडूं ना आज आमची भुरगीं पाड जाल्यांत थंय हांगा हॉस्टेलांत खंय खंय घालता आमी भुरग्यांक खंय खंय दवरून ओडलें आमी पळयता भुरग्यांचे पयलींपणान देव मात्र जाणा जकोबाचे 1:5 वय देखून आमकां पळयता तुमी हॅल्प करता निर्धार घेवंक देवाक आमच्या निर्धारा द्वारे देवाक गौरव हाडीचे आमी खंय निर्धार घेतल्यार देवाक आमी गौरव हाडीचे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया वय पूण तुमचे मदे कोणाकी जाणवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागी मागो देव समेस्त मनशा उपगान आसतना उदारपणे दिता जाल्ल्यान ताकाय ती दितलो वय मगाच्यानो दुसऱ्यांक घालें म्हळ्यार मरी येता हांव शिकाचें घालें म्हळ्यार कंपल्शन म्हळ्यार एक खरी जत्त म्हणलें खरी जत्त म्हणलें देवान म्हाका मिसाव दिला तें करतलींत जेजूक खावण येतावन खुर्सा पर्यांत ताचो पाटलो करतलींत हें बापान दिल्लें मिसाव हांव करतांत एक हट्ट देवाचें मिसाव करूंक हट्ट एक कंपल्शन एक ओडणी जीव गेल्यार सोडना म्हूण जेजूक जेरुजलेम वचनाका म्हूण पेद्रू आड रावलो देखून जेजू म्हणा उड सयताना म्हाका मारल्यार ओडणी धरल्यार ओडणी बडयल्यार ओडणी चेंचल्यार ओडणी खुर्सार किळयल्यार ओडणी येतांत म्हज्या खुर्साच्या मरणा वरवीं बापाची खुशी जाता जाल्यार लोकांक संवसाराचें पातकां जावन बचावी मेळटा जाल्यार त्या खुर्सार हांव मरतांत म्हणालो जेजू मोरी जेजू सोपटलो हांव करतांत खावण येता हांव खुर्सा पर्यांत हे मोरयेचें आमी शिकाचे कुटुंबाची सेवा हांव करतांत भुरग्यांक देवासावन शिकयतांत हांव दोतोर न्हू भुरग्यांक शिकयतांत देवभिरांतीन भुरग्यांक वाडयतांत हांव देवभिरांतीची जियेतांत बावार्थ सांडी नासतना जियेतांत बावार्थान विश्वास सांडी नासतना आसतांत ही ओडणी आमचे थंय आसा जे कित्याक म्हळ्यार कुरितीगरांक 9:16 सांग पावली ह्या ओडण्या विशयान सांगता म्हाका एक ओडणी मरये बरी म्हणटा तो मरये बरी म्हाकाय ओडणी देवाचे खुशी करूंक ती ओडणी बरी ओडणी ती खरी जे ही ओडणेंत फादर सिप्रियान जी येता इत्त ओडणी ताचे थंय देवाची खुशी करतांत म्हाका अधिकार पदवी नाका जेजू विरोध देवाची खुशी करतांत मोरा पर्यंत जेजू सोपाटलाव करतांत कितें कश्ट आयलो म्हणणी देवाची खुशी करतांत असल्या असल्या वरी आमकां आळे आज इतले आमी येवंक पावल्या आमी खापुजीन इतले येवंक पावल्या ही हट्ट थोड्यान थंय ते हट्ट तुजे थंय आसा जे जेजू क्रिस्तांव जिणी जियेतांत कितले कश्ट आयल्या रे हांव जियेतांत याजाक जिणी जियेतांत मरये बरी खावण येतावन खुर्सा पर्यंत जियेतांत मरा पर्यंत खुरीस जेजून दिलो ववेतांत करतांत पळया सांग पावल काले म्हणटा पळया दुखाणी हांवें वाचचें हांवें हांव सुवार्ता परगट करता वय पूण ह्या विशयान ओडवीक उलो म्हाका कसलेंच इडे ना हांव ओडवीक उलयना देवाची सुवार्ता परगट करतांत म्हाका तुमी जैलान गेला मारा तुमी कितें जावं दी म्हाका देवाची स्वार्था प्रगट करतांत हें काम करचें म्हजो कायदो हे म्हजो कायदो करतांत
सुवर्ता परगट करीना जाइन जल्यार हाँ करसो निर्भागी आउ निर्भागी निर्भाग्य मका बगी जाइजे मरिय बरी बेसाउन जाइजे ब्लेस्ड जाइजे ब्लेस्ड मेरी तिचे बरी जाइजे मका हाँ इजाया प्रावधि इपतारु मुरु इजाया प्रावधि येम पुरा केले अरे देवतु का तृप्ति दिता कंटेंटमेंट दिता देवतु का तृप्ति कठिन तृप्ति दिता तुका मरिय कले तरी तृप्ति दिली तिका कुड़ियत में सत्य ताने मुझे मुझे दुवेन कितने संगले ते खेलें खेलें एक कि सामू ना मुझे दू मुझे सरकार मुझे पुता संगत आसा जे मन दुवेक तो बाप सर्गीन सो बाप दुवेक कुड़ियत में तृप्ति दिता तुका ही दी मरियेक मेले बाग तुका एक दीस पाव जता इजा या प्रावधि या वशन उलयता 26:3 ताचे मन थीर आसा तू ताका शांति समाधान दिताय कित्या ते तुझेर विश्वास दवरता आळे तुझेर विश्वास दवरल्यांक तू शांती समाधान दिताय देखून मरियेक देवान कुडियत्म्याचे सरकार गेले कित्या म्हणल्यार या संसारांत आसतना बापाक ती संपूर्ण काल जाली संपूर्ण विजय जाली चारान दासी जाली कुर्सा कवणेतावन कुर्सा पर्यंत जेजूक तिने बापाच्या आज्ञा प्रकार जेजूचो फाटलाव केलो मेल्ली कूड तिच्या उसक्यार हाडिली तितलो मोग केल्ल्या जेजूक त्या आवयक बाप सोडीत गे जेजू सोडीत गे जेजू तिका सरगार गेल्लो जेजू आवयक कुडयत सत्य सरगार व्हरता तेच तृप्ती मरियेक तें सॅटिस्फॅक्शन तें कंटेंटमेंट मरियेक जेजूचो फाटलाव केल्यार मरिये बरी केल्यार आमकां तें बाग मेळटलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया